सगळ्यांक खबर आसा की 4 दिसा पयलू आमचो एसटी कम्युनिटीचो भाव बाब रामा काणकोण हेचेर प्राणघातक हल्लो जाल्लो आसा। हांव सगळ्यान पयलू ह्या हल्ल्याचो निशेध करता, कित्याक जर अशे आमच्या गोंयाक लागून वावुरपी जे आसता तेंचेर जर अशे अटॅक जायत जाल्यार आमचे सर्वसामान्य लोकांचे कितें जातले। आयज रामा सारकिल्ले अशे एक्टिविस्ट आमच्या गोंयांत भाव आसा, तांकां लागून आमचे गोंय खंय तरी मातशें सादारण आसा म्हणपाचें। तशेंच आमकां तरी पुरेपूर अनुभव आसा की रामा हो कितें तो। जेन्ना आमच्या हांगा खांडेपारांत भंडाऱ्याचो प्रश्न येयलो तेन्ना आमकां अशें जाल्लें, आमकां हात वयर करचे पडलेले। जेन्ना आमकां रामा काणकोणकराचो सपोर्ट मेळ्ळो तेन्ना खंय तरी आमची चळवळ मुखार गेली आनी आमी थंय भिंजाल्ले आसा। हांव आमच्या सीएमा लागीं मागता, हेजो कोण मास्टर माइंड आसा न्हू ताका बेगींतल्यान बेगीन धरून सगळ्या लोकांच्या मुखार एक्सपोज करचो। सीएम आमकां सदांच सांगता की भिवपाची गरज ना, भिवपाची गरज ना, भिवपाची गरज ना म्हणटा। हांव सीएमाक म्हणटा भिवपाची गरज ना जाल्यार हें तर कितें, हें कितें, हेजेर प्रशासनाचो कांयच हें ना काय कितें। सगळे लॉ अँड ऑर्डर कॉलेज जाल्ल्या भशेन जाल्लो आसा गोंयांत। तेन्ना सीएमान हेजेर लक्ष घालून सीएमा कडेन मागता हांव, हो कोण मास्टर माइंड आसा ताका बेगींतले बेगीन ताका लोकांच्या मुखार एक्सपोज करचो। तशेंच हांव देवा कडेन मागता हे रामाक आमच्या बेगींतले बेगीन तेजें आरोग्य बरें जावन आनी अशेंच तेणी आमकां लोकां मदीं येवन लोकांक सपोर्ट करचो। आनी आमी हांगासर हे आज जमलेले आसा आमचे सगळे एसटी भाव, तशेंच आमचे ओबीसी भाव सुद्दां आसा, ते आमी सदांच सगळे रामाचे फाटल्यान आसतले। जर आमकां रस्त्यार येवचे पडले सुद्दां जाल्यार आमी आसतले। आनी हे सीएमान बेगीन धरचे तांकां, कित्याक जर फाल्यां लोक सगळे रस्त्यार येत जाल्यार तुमकां आडोवपाक जावचें ना। आयज रामा काणकोणकर हेजे 6 जाणांनी दिसा उजवाडाचेर हल्लो केलो आनी ताका मारले, हल्लो करून ताका मारले। आयज जर अश्यो गोश्टी घडपाक लागल्यो जाल्यार सरकारा कडेन हांव मागता की तेणी हे गोश्टीचेर चड विचार करचो। जर अशेंच आमच्या गोंयांत चालू उरले जाल्यार फुडें अशी लोकांची दादागिरी गुंडागिरी चालूच उरतली। एकच शब्दात सांगपाक सोदता की रामा काणकोणकराचो जो हल्लो जालो हो हेची हांव निंदा करता आनी अशें घडपाक जायना। हेचे खातीर हांव आमच्या सीएमा कडेन मागता की आमच्या गोंयांत जाती बांदवा खातीर कडेकोट बंदोबस्त करून कोणाचेर असो न्याय जावपाक जायना हेची तेणी काळजी घेवची। आनी रामा काणकोणकराच्या फाटल्यान सगळे जाती बांदव आसतले हेची हांव खात्री दिता आनी सरकारा कडेन मागता की तेज्या आरोग्याचे तितले बेगीन बरो करपाक ताका 18 तारखेक ब्रेस्ताराक दनपारां रामा काणकोणकराचो हल्लो जालो पळय, 4 दीस जाता, अजून तेजो मास्टर माइंड कोण तो सापडना। सो तो हांव सरकारा कडेन मागता तेजे बेगीन तो मास्टर माइंड कोण, तेजें कारण कितें जिवघेण हल्लो करपाक, तो आनी कितें कारण आसतलें तें लोकां मदीं सत्य परिस्थिती कितें ती गव्हर्मेंटान बेगीन हाडची। असो खंयच्याय समाजाचो मनीस कोणूय जावं सो अशें तरेन हल्लो जावंक जायना। सो हे हल्ल्याचो हांव निशेध करता आनी बेगीचे बेगीन रामाक न्याय दिवचो। रामाक तुका कांय भिवपाचें कारण आमी सगळे खांडेपार एसटी बंडलो तुजे फाटल्यान। आयज 18 तारखेक जो रामा काणकोणकराचो हल्लो जाला तो अमाजून आसा, कारण अशे जो आवाज उठयता त्या गांवचे जे समस्या आसा त्यो नाका तांकां, गांवांत कितें जाय कितें नाका हें गांवकारांक खबर आसता। आनी असले टायमार जेन्ना सरकार जावं कोणूय कितें करता तेन्ना आवाज उठयता तेन्ना असो तरेचो ताजो दाळ खेळप, तेजो असो तरेचो हें करप जाल्यार खंयचोच समाजाच्या फुडें सरपाक हें दिना अशें तरी दिसता। आनी ह्या रामा काणकोणा सारक्या असो एसटी समाज आसा, त्या समाजाचो एक लोक जो कोण तरी आवाज उठयणारे तर आवाज बंद करपाचो प्रयत्न करता जाल्यार हो सामको निशेधात बरो आसा। आयज आमी खांडेपारा एसटी समाज आनी ओबीसी समाज सुद्दां आयज सपोर्टाक आसा। हेजो न्याय जो मास्टर माइंड आसा हो एकटो न्ही, हे कोण तरी एक रचना केल्ली आसा आनी ही रचना कोण तरी कोणा आवाज बंद करपाचो प्रयत्न करता। आनी हेजे खातीर हो मास्टर माइंड सरकारान जो कोण आसा हेजेर ते बेगीनच्या बेगीन तांकां धरून तांकां तो न्याय दिवचो। ह्या आमी सगळे रामा काणकोणकराच्या ह्या खांडेपारचे एसटी समाज आनी इतर समाज सुद्दां ताका सपोर्ट आसतले, आमी तेजे बरोबर हांसतले। अशे तरेचो आवाज बंद करणाऱ्याक आमी केन्नाच वगी रावचे ना, कारण आयज गांवांत कितें जाय कितें नाका हें गांवकारांक खबर आसता। कसलो प्रोजेक्ट जावं कितेंय येवपाचें आसत जाल्यार तें गांवकारां विश्वासाक घेवन तें करपाचें आसता। आनी जो कोण आवाज असो उठयता की बाबा हें नाका असलो आवाज उठयता तेजो असो हो डाव खेळटा
हे केन्नाच खपचें ना. आमी आयज सगळे एक आसा, जागृत जाल्ली आसा आनी आमी हेजे फुडें कोणाकूच असले करून दिवचे ना. आमी हे रामा काणकोणकाराच्या हेतून फाटल्यान आसतले अशें आमी तुमकां सांगूंक सोदता. देव बरें. गोंय सपोज जर बंद करपाचें ठरयलें आसत जाल्यार तुमचो ताका सपोर्ट आसतलो? आमी आसतलो. आमी समज गोंय फाल्यां बंद करपाचें जर ठरयलें, आमी फुल्ल घरान घर भोंवन सगळ्यांक भायर काडटले आनी आमी चडांत चड लोक गोंय सपोर्ट करतले. हे आमचे ठाम विश्वास आसा सगळ्याच्या नागरिकाच्या वतीन. आमी आसतले. नामंदा रंगनाथ गावडे. जो 18 तारखेक जो रामाचेर हल्लो जालो ते हल्ल्याचें कारण कितें तें आमकांय खबर ना. आमी एक सरकारा कडेन मागता कित्याक हे हल्ल्या फाटल्यान कोण मास्टर मायंड आहा तो तेणी दाखोवन दिवचो. कित्याक लोकांकूय कळपाक जाय. कित्याक फाल्यां आमचे एसटी भाव अशेंच कोणी फुडें सरून कसलें कार्य कसलें म्हणजे खंय कितें घडटा तें एक लोकां मदीं हाडटा. तें रामाक मारले तें पळोवन आमचे लोक सुद्दां आमच्या समाजाचे लोक सुद्दां फुडें सरचे ना. कित्याक कितें तरी कसलें तरी एक प्रोजेक्टाचें कितें फुडें हाडलें आमी लोकां समोर मांडलें जाल्यार आमचेर अशें हल्ले जाता. ते खातीर हांव सरकारा कडेन मागता बेगीच्या बेगीन हो कोण मास्टर मायंड आसा ताका तेणी आमच्या लोकांच्या मुखार हाडचो.